हॅलो एवरीवन, आयज तारीख 27 2025 म्हाका भितर उडयलो, बोबाड मारलो, फेक एलिगेशन घातले, 27 दीस भितर दवरलो, आख्खो डोंगर साफ. जेणे जेसीपी लिपयल्ली, ट्रक्स लिपयल्ले, ते सगळे चोरांनी म्हाका पळय कितें कितें उतरां दिली. हे पळया, चोरून लोबरां काढून दवरल्या हांगासर आनी सकाळी फुडें ट्रक येता. आतां येताना एक ट्रक आमकां मेळ्ळो आनी तेंच्यांनी डोंगराच्या मद्दी असलोच चक्रव्यूह केला की अशे अशे सगळे रोड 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 केल्या. आणि सकाळी फुडें येवन ही लोबरां काढलेली लोकांच्या डोंगराची रानां फोडून, रानां लासून जोडून काबार केली भितरल्या भितर. पळय ही लोबरां दाखय सगळी, कितली लोबरां काढल्या, फुडें मेरेन लोबरां काढून दवरल्या. आता हांव गोंयच्या सीएमाक जाप विचारता. सीएम बाब, खऱ्यांनीच हांवें सेंटिमेंट हर्ट केलेलो काय? लोबरां चोरांक चोरपाक डोंगर जाय आनी हांव दिनासले, एक्सपोज करताले. तुका तेंची ट्रकां, जेसीपी सगळी सीज करची पडलेली म्हणून तेंच्यांनी ते लिपयल्ले हे सामान चोरून खावपाक डोंगर. पळय डोंगर चोरला. आता हांव बाबू कवडेकर हांगाच घर तेजे, तेका दिसती पडना? तुमचो बीजेपी मेंबर तो एक्स MLA, तेका दिसती पडना लोबरां चोरता ती? थंय आपूण सुसेगाद चोर कसो रावला थंय? तेका दिसना? खंयच्या तोंडान इलेक्शनाक बसतात रे तुम्ही? डोंगर चोरपाक, रानां आमची खावपाक. आनी हांव लोकांक सांगता हांगासरल्या, हांव तुमकां लागून येयलेले. तुमकां जर खऱ्यांनीच तुमचो हक्क नाका, तुम्ही आयजचे चित्ता, थोडे आहा ते आयजचे चित्ता. फाल्यां तुमच्या भुरग्यांक आनी नातरांक तुम्ही कितें दितले? खंयचे डोंगर दाखयतली, खंयची चारां चुन्नां कांडा दाखयतली, खंयचे डोंगर दाखयतले आमचे गोंयचे? आमी गोवा इज व्हेरी ब्युटिफूल म्हणटा. खंयचे डोंगर दाखयतले? डोंगर सगळे तासून काबार केल्या आनी आमकां बी तासतात आनी म्हाज्या असल्यांक भितर उडयतात. आयज तुमचे दोळे उगडपाची गरज आसा. हांकां दिसले हेंच्यांनी म्हाका भितर उडयलो, केसी करतले, म्हाका बांदून दवरतले, म्हाका चिड्डयतले, म्हाका काबार करतले. सत्यमेव जयते. खरे मनशाक आनी खऱ्या रस्त्यार चलता त्या मनशाक कोणाच्यान काबार करूंक शकना. फक्त देव, म्हाजेर फक्त तेजो हात आसा. आनी हांव लोकां खातीर वावुरता. हांव ह्या पॉलिटिशना खातीर वावुरना. बरें काम केलें जाल्यार तेणें बरें काम केलां म्हणटा. तो सीएम जावं कोणूय जावं, बरें केलें बरें सांगता. खंयसर चुकता थंयसर हांव चुकता म्हणटा. थँक्यू. हॅलो एवरीवन, तुम्ही आता युट्यूबार व्हिडिओ पळयता आसतलो लोबरां जी चोरून काडून दवरल्या नाकेरी बेतुलात. आनी जेन्ना बाबूक विचारता जाल्यार बाबू कवडेकर म्हणटा आपलो भाव करता. त्या बाबू कवडेकरान हेजेर प्रेस घेवन सांगचे की म्हाजो भाव करता, किंवा आमी करीत ना, आमकां खबरूच ना म्हणून. प्रेस घेवन सांग. दुसरी गजाल लोकांक कळपाक एक गरज आसा. तेणे आपल्या एक मनशाक, फारूक म्हणटा त्या मनशाक, म्हाजे फ्रेंडाचे फ्रेंडूय न्हू, एक वळखीच्या थ्रू धाडलो आनी म्हाका RTI दाबे मोरपिलान घालपाक लायलो. कोणाचेर? केपेंचो आमदार आल्तोनाचेर, जो आयज काँग्रेसीचो MLA आसा. तेजो PA तेका फोन करता, तो बाबूय तेका फोन करता आनी हो तेजे कडेन उलयता आनी म्हाका सांगता. सो हांवें त्या फारुकाक सांगले, बाबूचे जे बॅड रिकॉर्ड्स आसा तसो आल्तोनाचो ना. काँग्रेस आमदार आल्तोनाचो कांयच ना. जाल्यार हांव तेजेर कित्याक उलोव? आनी म्हाका उलय म्हणटा. कित्याक? इलेक्शन लागीं येयला, तेजेर एलिगेशन्स पडपाची गरज आसा. लोकांचे तकलेनसून तेजे जे बरेपण आसा ते वचपाक जाय. हांवें तेका म्हणलें, जर तेजे बरेपण आसा लोकांकडे जाल्यार लोकांनी कितें तरी बरेंच पयलां आसतलें. सो हांव तेका हार्म कित्याक करूं जर तेजे कांयच वायट ना? पावर म्हणटा तो आयजचो बीजेपी सरकारा कडेन आसा, आमदारा कडेन कांय ना. तो आमदार लोकांची सेवा करता, सोशल वर्क जे करपाचे आहा ते आल्तोन सर करता. सो हांगासर तेका टार्गेट करपाक आनी म्हाका ह्या पंचायतीन धाडटा ते आतां. कित्याक लागून? ती पंचायतीची पळय वाट आसा, दाबे मोरपिला जे पंचायत आहा ती जी वाट आसा, थंयसर जर कोणाक मारलो देखून जाल्यार कांय कळपाचो ना. हांवें जर तेजेर कितें उलयल्लें, आल्तोनाचेर हांवें उलयलो, त्या दिसा समज हांव उलयल्लें आनी हांव थंय गेलें RTI घालपाक त्या पंचायतीन, जाल्यार म्हाका कितें ना कितें करपाचो, वायट करपाचें म्हाजेर तेंचो प्लॅन आसलेलो. सो म्हाका थंय जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन काडलें तेन्ना म्हाका कोणे सांग
सांगले की बाय ते तुका कितें तरी वाईट करपाक सोदता आसतले तू थंय वचनाका. ती पंचायत तेका लागच ना. ती पंचायत लागता नाकेरी बेतलान. हांवें हेंका खूब पाटी एक्सपोज केला. बाबूक हांवें खूब पाटी एक्सपोज केला मिडियाचेर येवन. तेका लागून तेंच्यांनी खंयचल्लो तो राग कशें तरी वेल प्लॅन करून ती प्लॅनिंग खूब पयलींसून चल्लली. जेन्ना हांवें दोंगर चोरांक एक्सपोज केलोलो, जेसीपी ट्रक्स हे सगळे सीएमान तेंचे सीज करपा लायिल्ले. म्हणल्यार तेंचे सगळे काढून घेतलेले. थोड्यांनी रानांनी लिपयले. मागीर तेंच्यांनी राग म्हणटा तो तुमी पयला आसतलो. म्हाका मागीर 27 दीस जेलीन खंयच्या खंय स्टोरी करून म्हाका भितर उडयलो. हितून कितले सत्य आसा आनी ते जे कितें घडले तितून कितले सत्य आसा, कितले कितें आसा, फोटींग आसा तो देवूच जाणा. वयर बसला तो. हांव एकूच सांगता आयज हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाक विचारूंक सोदता. तुजो एक्स आमदार बाबू कवळेकर तो लोकांक सांगता आपलो भाव चोरता म्हणून. भाव करता हे सगळी लोबरा काडपाची. आपूण ना, आपूण कितूनच ना, आपूण सारको बरो. जाल्यार तेणे मिडियाचेर सांगचे आपुणून आनी तोय ना म्हणून. कितें न्हू सीएम बाब, हांव बेश्टे कितें उलयना, बेश्टे कितेंच उलयना. असल्या बाबतींत म्हाका न्हू सारकी राग येता दोंगर चोरांचो. दोंगर चोर आसता न्हू म्हाका राग येता. हे सगळे बंद कर. जेन्ना रब्बरां बॅन केल्ले आसा इल्लीगल म्हणून, जाल्यार हेंका परमिशनां दिता कोण? तितून पळोवचो तुमी एक ट्रक वयता तो रब्बरां घेवन वयता आनी थंय सारकी रब्बरां काडलेली आसा. डेली सकाळी 4 सुमार चोरून वयता. 3:30 ते 4 मेरेन रब्बरां ट्रकां भरून वयता. आतां ही रब्बरां वयता कोण, घेता कोण? सगल्यांचेर एक्शन जावपाक जाय काय ना? हांवें ऑलरेडी कंप्लेन घातलेली आसा. सगळ्यांक ऑलरेडी घातलेली आसा. ही दोंगर खणून चोरून खावपाचे बंद जावपाक जाय. आनी हांव सगळ्या बेतलान केपेंच्या लोकांक सांगूंक सोदता, इलेक्शन लागीं येयला. इवन आमच्या गोंयच्या सीएमाक बी कळपाक जाय की इलेक्शन लागीं येयला आनी हो आल्तोनाच्या नांवान कितें कितें रिमर्स करून जावं म्हाका आयज फुडें काडलो हांव आयकूंक ना, फाल्यां आनी कोणाक फुडें काडटले हे खंयच्यान ना खंयच्यान नाटकां करून. आनी काँग्रेस एमएलए आल्तोन जो केपेचो एमएलए आसा तेका फसोवपाचो प्लॅनिंग चल्लेलो आसा हेंचो. हेजेर सगळ्या लोकांनी हुशार जावचे आनी ह्या फुडें चिंतचे की तुम्ही जे पळय आमदार हाडला निवडून तो तुमच्या एक्चुअली तुमकां लागून आसा, पूण हो तो बाबू पळय आसा हो तुमकां लागून आसा काय तुमचे कितें करता ते म्हाका सांगपाची गरज ना. आनी एक म्हाका मेसेज येयल्या, तुमकां सांगता बाबू नाल्यार म्हाका मजबूर करनाका खाट्या वयल्यो खबऱ्यो सांगपाक. खंय जाणा न्हू खंयचो तो गांव, कितें थंयसरल्यो खबऱ्यो सांगपाक म्हाका हे करनाका. तू कितलो क्लीन आसा न्हू ते सगल्यांक खबर आसा. हांव इतलेंच सांगता, तुका इलेक्शन झगडपाचें झगड, म्हाजे असले आनी कोणाक फुडें काडून अशें आमदारांक टार्गेट करनाका. जिखून दाखय आनी हे दोंगर चोरपाचें बंद कर. जर तू चोर न्हू म्हणटा न्हू, दोंगर चोरना म्हणटा न्हू, जाल्यार तुवें ते प्रेस घेवन सांगचे की आपूण दोंगर चोरना म्हणून. फुडलें मागीर हांव पळयता. मागीर कशें तुमकां हें करपा जाय तें हांव पळयता. कित्याक फटींगपणां राजनितीन चलता म्हणून खबर आसली, पूण दोंगर चोरपाक आनी लोकांचे वायट करपाक आनी चोरांची पोटां भरपाक तुमचे कडेन कितले फटींग चलता आनी कितले लोक आसा हे सांगपाची गरज ना. आमी दोळ्यांनी पळयल्या. सो हांव आमच्या गोंयच्या सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता, ही जी लोबरां चोर पळय आमच्या नाकेरी बेतुलान चल्ल्या ही बंद जावची. जाता तितले बेगीन ते ट्रक आनी जेसीपी सगळ्यो सीज जावच्यो म्हणून. ते दोंगरार पळय कोणे कितें लायला थंयसर ते सगळे सीज जावचे म्हणून. थँक्यू.